मुगे पोन्ने एफोस तुका ओल्ड मॅन अरे मोगान घाल रे बरो बायलो म्हाका तेच मोठा असो ते सोड्या ओल्ड मॅन करूया मोर दॅन 20-30 इयर्स जाला आसता ते ओल्ड मॅन करता. जेनी हिंगा ओल्ड मॅना हात कोता टेस्टिंग चलता. आणि ओल्ड मॅन रेडी. आयज 31 डिसेंबराची सकाळ आम्ही ओल्ड मॅनागेन भायर येले आमगे दोबगेन आमगे फेमस डायलॉग म्हणपा. ओल्ड मॅन वेर आर यू गाइस फ्रॉम? वी आर फ्रॉम हरियाणा. थँक यू. बरोबर असताय सगळे क्षण का असताय तू. आणि हांवें थोड्यो कॅलरीज बंद केल्या पयशे घेवपा धांवता रावण बायकांतल्या काटाय आनी दिताय. आणि लाईक एव्हरी इयर वी मेक अ पॉइंट की बुशुगे घराको वचोन तेगे मायक ओल्ड मॅन दाखोवपा. आणि पापा वॉज ऑलरेडी इन द मूड. Have a look at our old man. आणि मामागे स्नॅक्स आर टू गुड. बुशू ऑलवेज लव्स एव्हरीबडी टुगेदर, सिटिंग टुगेदर, ईटिंग टुगेदर. I cannot come outside because she's not keeping too well. She's on her bed. So I'm कित कोता जाणा माइक बाहेर पा जायना म्हणून एल्डर आणि मुगे भाव माइक गोल्डमॅन गेल्ले निगे माय बाय बाय.